बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो आमचे पहिले पत्रावर 4 वोळ 1 John 4:16 देव म्हळ्यार मोग जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आणि देव ताचे थंय जियेता. पळय मगचनो आमी सर्व आज मोगान एकठांय जाल्या. देव आमचो खरो मोग जावन आसा तो ह्या पवित्र सक्रामेंतांत हजर जाता. ताच्या मोगांत आमी रावया, ताच्या हजरपणांत आमी रावया, ताचो मोग आमी साकया. गावन हें गीत आराधनाक C14 पेज 90. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. तुजे संगी सोम्या हांव चलोता, तुजे थंय मोगान जियेता. तुजे संगी सोम्या हांव चलोता, तुजे थंय मोगान जियेता. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. तुजो मोग सोम्या रुचीक अमृत, तुजो वैभव कोण आटापीत. तुजो मोग सोम्या रुचीक अमृत, तुजो वैभव कोण आटापीत. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. तुजो मोग वर्थोचो जावन आसा, तूं मोगूच जावन आसा. तुज्या मोगान तूं आमचे थंय जियेताय. त्या मोगान ह्या पवित्र सक्रामेंतांत तूं हजर जालाय. तूं आमचे खातीर हजर जालाय. तुका आराधना आमी करूंक आसस मोगान तुवें आमकां एकठांय केल्या. तुका आराधना मान महिमा आमी दिता आसतना चड चड तुज्या मोगान कृपेन आमकां भर सुम्या. तुजो मोग आमकां कळीत कर, परगट कर. तुजो मोग आमी नियाळटा, तुका आराधना करता, मान करता. तुजे समोर आमी येता. तुजो मोग सोम्या हांव नियाळता, तुजी काकुळट हांव आशेता. तुजो मोग सोम्या हांव नियाळता, तुजी काकुळट हांव आशेता. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय,
तुझो मोग सोम्या मोचे थंय विश्वास विश्वास मोजो तुझे थंय तुझो मोग सोम्या मोचे थंय वय सोम्याचो मोग परतो जावन आसा ताच्या मोगांत आमी आसतना ताच्या मोगांत आमी जियेतना ताच्या मोगांत आमचें जिवीत आमी सारतना हेरांचो मोग करूंक पेल्याचो मोग करूंक आमच्या जिविताक जायशी कृपा जायसो आदार सोमी आमकां दिता हेच्या पयल्या वचपांत आमी नियाळ करता जोआंच्या पयल्या पत्रांत आवस्वर 4 वळू 11 तावन 18 पर्यंत पूण आमी जोआंचें पयलें पत्र आवस्वर 4 11 तावन 16 वळ काडया बोवा पुरबायचें उतर जोआंव देवाच्या मोगा विशयंत बरोवन अशें म्हणटा देव म्हळ्यार मोग म्हणून तो सांगता बायबलांत ह्याच एका जाग्यार अशें बरयलां जोआंव गॉड इज लव देव म्हळ्यार मोग म्हणून आनी आतां 11वी वळ तावन 16वी वळ आमी काडया म्हजे प्रांत तुमी म्हणा मोगाच्यानो देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना देवाक केन्नाय पळयल्लो ना पूण आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाल्यार देव आमचे थंय रावता देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगी आमचे थंय संपूर्ण जाता ताणे आपलो आत्मो आमकां दिला हाचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हणून आमकां रुजवात मेळ्ळ्या बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सोडवूनदार कसो धाडलो म्हणून ताका आमीच देखला आमी परगट करता ह्याच विशयांत जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हणून वळखता ताचे थंय देव जियेता तोय देवा थंय जियेता अशें देवाक आमचेर आसलेलो मोग कसलो म्हणून आमी आतां जाणाव आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला इगडी बोर आमचे दोळे आमी दांबया आज देवाचो मोग आमी नियाळ्या सुमया थंय तो परगट जाल्लो मोग आनी त्या मोगान बरोवन आमकां देवान दिल्ली कृपा पेल्याचो मोग करूंक ह्या दिसपट्ट्या जिवितान ताणें आमकां दिल्लो आदार ताणें आमकां दिल्लें धैर्य ताचें बोळ ताचो सांगात सकट नियाळ आज विविध तरांनी देव आमकां ताचो मोग कळीत करता आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान आमी ताचे थंय ताच्या मोगांत आमी आसतना एकामेकाच्या मोगांत संबंदांत आमी जियेतना देवाचो मोग आमचे थंय उमाळून येता ह्या सेवान केल्ल्या हर एका उपकारां खातीर ताच्या विशेष मोगा खातीर कृपे खातीर ह्या सेवाक आमी अर्गां दिवया आनी गावया आमी गीत स्तुतीकन B83 पेज 80 तुका नावाडटा ए सुम्या थळी पडून संतोषान सुम्याची स्तुती करया तुका नावाडता ए सोमिया ओडवीक तुजी गाता तुका नावाडता ए सोमिया ओडवीक तुजी गाता तुजे नांवा कंटा तुजो मोग नियाळटा तुका हरसिता ए धनिया तुजे नांवा कंटा तुजो मोग नियाळटा तुका हरसिता ए धनिया तुका नावाडता ए सोमिया ओडवीक तुजी गाता तुका नावाडता ए सोमिया ओडवीक तुजी गाता
आम्ही निरंतरी समय समोर निहाळ्या ताका नावाडिया ताची ओडवी कमी गावी त्या समोगान ताणें आमकां रचला पोसला आनी सांबाळला तशा पुताची सुमुखांत आमकां समी सोडवणदार जावन दिवन ताणें सोडयला ताच्या पवित्र आत्म्या मुखान तो आमचे तें आस्वस्थ करता ताच्या मोगान तो आमकां भरता चलोवन व्हरता त्या सुमयाक निरंतर एका मनान काळजान आमी अर्गां दिवया स्तुती करया सोबी संसार तुवें रचलोय फुलां फळांनी नेटयलोय सोबी संसार तुवें रचलोय फुलां फळांनी नेटयलोय विविध रचना मदलो मनशाक उबारलोय तुज्या सारक्यान रुपीत केलोय विविध रचना मदलो मनशाक उबारलोय तुज्या सारक्यान रुपीत केलोय तुका नावाळताय सोमिया ओडवीक तुजी गाता तुका नावाळताय सोमिया ओडवीक तुजी गाता तुजे नांवा कंटा तुजो मोग नियाळटा तुका हर्शिता ये धनिया तुजे नांवा कंटा तुजो मोग नियाळटा तुका हर्शिता ये धनिया तुका नावाळता ये सोमिया ओडवीक तुजी गाता तुका नावाळता ये सोमिया ओडवीक तुजी गाता सोम्याक निरंतर अर्गास तशा मोगा आमकां ताणें रचला पसला सांबाळला मात न्ही आमकां बरें कुटुंब दिला बरी आवय बापय भाव भयणी सबार सांगात आदार आनी सबार तरांनी सुम्यार आमचो मोग केला तो मोग आमकां कळीत केला आमच्या कुटुंबा मुखान विविध सणां मुखान विविध संगती मुखान विविध सन्निवेशांनी देव आमकां मेळोवंक आयला ताच्या मोगान बरोवन आमी मोग करूंक ताणेंच आमकां फावो केला ताच्या कृपेक आस मोगाक निरंतर अर्गां दिवया ताचे थंय संतोश पावया आमची मोना काळजां सका उबार ताची स्तुती करया म्हाका जिवीत तुवें दिलें मोगळ कुटुंब फावो केलें म्हाका जिवीत तुवें दिलें मोगळ कुटुंब फावो केलें क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जनन दिवन वागयलें जीवन पावन केलें क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जनन दिवन वागयलें जीवन पावन केलें तुका नावाळताय सोमिया ओडवीक तुजी गाता तुका नावाळताय सोमिया ओडवीक तुजी गाता तुजे नांवा कंटा तुजो मोग नियाळटा तुका हर्शिता ये धनिया तुजे नांवा कंटा तुजो मोग नियाळटा तुका हर्शिता ये धनिया तुका नावाळताय सोमिया ओडवीक तुजी गाता तुका नावाळताय सोमिया ओडवीक तुजी गाता ओडवीक तुजी गाता ओडवीक तुजी गाता ओय सोमिया ओडवीक तुजी गाता निरंतर स्तुती करया हालेलुया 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 सोमिया हालेलुया हालेलुया अर्गां तुका हवळा तुका महिमा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्सिल्लो तुसा तुझे नाव सदैव सांग तुझो मोग वाडतो तुझी कृपा वाडटी we praise you we thank you glorify you hallelujah hallelujah thank you Lord जो आमचे पयलें पत्रावत स्वर
4:17 आणि 18 ओळ आयच्या वाचपांतल्यो निमाण्यो 2 वळी. सांजुवांव आपल्या पयल्या पत्रांत 4थ्या वस्वरांत 17 आणि 18 ओळ अशें बरयता. जरतेच्या दिसा फुडें सरूंक आमचे थंय धैर्य आसा जाल्यार देवाचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाला म्हणयत. ह्या संवसारांत क्रिस्ता सारकी आमी जियेता म्हणलेंच हाका कारण. मोग आसले कडेन भिरांत ना, संपूर्ण मोग बें धांवडायता. बें शिक्षेक संबंध जाल्ले निमती जो कोण भियान जियेता ताचे थंय मोग संपूर्णतेक पावोंक ना. पळय मोगाळ बाबा आनी भयणी, देवाचो मोग आमी खरेपणी करतना, ताच्या मोगांत आमी जियेतना आनी ह्या मोगान बरोवन आमी पेल्याचो मोग करतना आमचें थंय आसा तें भें भिरांत जें कितें देवाचें न्हय, ताच्या राजाचें न्हय, सगळें वेता. सगळें पयस करता तो देव. देखून जुवांव कुर्साचो जुवांव म्हणटालो, सेंट जॉन ऑफ द क्रॉस ताणें म्हणचें आसलें, In the evening of our lives, you and I will be judged only on love. आमच्या जिविताच्या अखेरीक आमची झडती मोगाचेर जाता. आमी देवाचो मोग केला गी, आमी आमकां मेळिल्ल्या आमच्या जिवितांत आमच्या संबंदांत आयिल्ल्या त्या एकामेकाचो भावा भयणीचो आमी मोग केला गी म्हणलें मात्र सुमी विसारता. देखून कोरिंथीयांच्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 13 4थी ओळ तावन 7वी ओळ आमी काडल्यार सांत पावल थंयसर बरयता खऱ्या मोगा विशयान. 1 Corinthians chapter 13 verses 4 to 7. मोग सोसनीक, मोग दयाळ, मोग मोसोर करिना, आपलीच बडाय उलयना, हंकारान भराना. मोग मर्यादेविने चलना, स्वंत आदाय सोदिना, रागार जायना, अपकार मनान दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, बगार सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता. मोग सगळें सोसून व्हरता, सगळें सत मानता, सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता. देखून मगाळ बाबा आनी भयणी, एगडी बोर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. आज आमी सुम्या मुखार आसांव तर आमी मोगान आयल्या. सुमयाचो मोग आमचे थंय आसा. आज आमी एकामेकाचो मोग करूंक शकता तर ती सुमयाची कृपा ताच्या मोगान मात्र आमी करूंक शकता. आज आमी मागया, अशें कितें आमकां देवातावन ताच्या मोगातावन एकामेकातावन पयस करता तें सगळें ताका आमी दिवया. आमचे थंय जें कितें आसा, पिडाश्र आसा, खंत आसा, बेजाराय आसा, आज आमचे थंय मोसोर आसा, राग आसा, हगें आसा, झगडीं आसात, आज आमचे थंय सबार तरांनी ह्या संवसाराचें देवसराचें कितेंय ताच्या राजाचें भरलां तें आमी ताका दिवया आनी देवाच्या मोगांत आमी रावया. कित्याक ताचो मोग व्हरतो, ताच्या मोगांत आमी बरीं जाता. तोच आमकां बरीं करता. रोमाकारांचें पत्र वस्वर 5:5 ओळ. जुबलेवाचें वर्स आमी सुरू केलां. पवीस सभेन एक वर्तें कुरपेचें वर्स हें जावन आसा. बाबा फ्रांसीस हेंच उतर जुबलेवाच्या वर्साक तो आमकां दिता आनी सांगता रोमाकारांच्या पत्रांत वस्वर 5:5 ओळ. असलो बरवसो आमकां निराश करिना, कित्याक आपलें देणें म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखार देवान तसो मोग आमच्या काळजांत धराळ वतला. आमच्या एकल्याच्या काळजांत देवाचो मोग आसा आनी हो मोग पवित्र आत्म्या मुखार देवान आमकां वर्तें देणें जावन दिला. आज आमचे दोळे धांपून बावळतान आमी मागया, बरवशान मागया, मोगान मागया. आमचें समर्पण आमचें कुटुंबा आनी कोणा खातीर आमकां मागोवंक जाय सगळ्यां खातीर आमी मागया. तांकां दारगायतना आमचें समर्पण करया आनी म्हणया, तुका हांव वंदितां सुमया, तुका हांव वर्सितां, तुजो हांव मोग करतां. E8 page 112. तुका हांव वंदितां,
वर्षिता तू सोहामो करता तू कहा वंदिता तू कहा वर्षिता तू कहा हर्षिता तू सोहामो करता वैसम्या तुझ्या अस्त्या मोगान आमकां तूं बरी कर गुण कर आमचे थंय कितें आसा तुज्या राजाचें न्हय आसलें सगळें काड तुझे मास रगत तूं आमकां दिताय ह्या पवित्र सक्रामेंतान तूं खरोच जर आसा उंड्या रुपा काल तुज्या कृपेन सम्या आज तूं आमकां भर तुजें रगत आमचे थंय वळाशें कर बावडटा आमी तें रगत कान घेता हांव तुजें आमकां सुडका सुडवण दिल्लें आमचे तकले तावन पांयां बरें हरी एक आमच्या कुडीच्या विश्व्यान आमचें मौन आमचें काळीज आमची कूड आमचो आत्मो आमचे हरी एक विश्व आमचे सरी एक इंद्रिय ऑल सेन्सेस भायर भितर तुजें रगत सम्या ह्या घडये वळो त्या रगतान आमकां धुवन काड नितळ कर सर पिडा शिडा सरस्कत काय उणेपण सगळें तूं काड आनी आमकां बरी कर सम्या तुजो मोग आमी सडनी सडन भोव करून त्या मोगान आमी जियोंक आनी हेरांक तो मोग दिवं हेरांचो मोग करूंक आमकां सम्या कृपा दी Come Holy Spirit, bless us. तुझे मास रगत वाळो सोम्या मोच्या कुडीच्या शिरांनी तुझे मास रगत वाळो धनिया मोच्या रक्ताच्या कणा कणानी मुझे थंय आशी सर पिडा शिडा मुझी अस्कत काय मुझे उणेपण सम्या म्हाका तूं गुण कर सम्या म्हाका तूं गुण कर सम्या म्हाका तूं गुण कर सांगया आमी सम्या म्हाका तूं गुण कर तुका हांव वंदिता तुका हांव वंदिता तुका हांव वर्षिता तुजो हांव मोग करता तुका हांव वंदिता तुका हांव वर्षिता तुका हांव वर्षिता तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता वैभवार्थान बरवशान मोगान आमी मागयास ह्या घडये समी आमकां आपडटा भावार्थान आमी तसो मोग सागतना तसो मोग आमी आज मागतना तशें कृपेन बरोवन मोगान बरोवन तो आमचें जिवीत बरें करता आज कोणा खातीर आमी मागोंक जाय उडास करया आमच्या कुटुंबान मोगाच्या मनशांचो जायतीं जाणां कश्टान ते संकश्टान जायतीं निराश आनी कंगल आनी ते दिसपोर जाल्लीं आसा सुमयाच्या मोगातान पयस गेल्लीं आसा आनी अशें वचोन शांती समाधान उगडायलेलीं आसा असमेय सांगातीर आमी मागया जर आमचे थंय आज शांती समाधान ना मागया सुमयाच्या मोगान बरोवन शांती समाधान आमकां सुमी बरो म्हणून त्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तसो मोग ताच्या पवित्र आत्म्यान आमचे थंय धराळताने गेला तो बरो असो आमचो जावन आसा आज विविध राष्ट्रां खातीर आमी मागया विविध राष्ट्र खंय झुजां झगडीं आसात वा तयार आयज चलता सगळीं मोगान बदलो शांतीन बदलू म्हणून मागया आमच्या देशा खातीर आमी मागया आज हांगासर आयिल्ली रियेक तेंसवा आमी भेटोवया ह्या मंदिरा खातीर आमी मागया हांगासर आशिल्ले रियेक यासाक रियेक भाव भयणी संका सुमयान विंचला ताच्या मोगान ताच्याच कृपेन ताच्याच काकुळटीन सुमेज सांग आमी समर्पण करया आज हांगासर सलची रेतीर मुखल्या हप्त्यान आमी आश्यो आसा केल्ल्यो रेतीर प्रत्येक तरान
17 અને 18 તારીખે રમશે ફેસ સંઘ બાપ આર્નોલ્ડ જાન્સનાचे ठीक आहे जॉर्ज चौडासा गंगासरी आमचे ते टीम आमचे समय सांगा आम्ही भेटूया दशेंस मगल्या हप्त्यानी आशो कन्नड तिरियो उपरांतले कोंकणी रेतीर आनी दशेंस विशेष सरान प्रायवंतांची रेतीर तशेंच आमचे कन्वेन्शन सगळे आम्ही भेटूया ह्या मंदिराच्या विविध गरजां खातीर आमी मागया आज कोणू आस्पत्र्यांनी आनी विविध तरांनी कश्टांत पिडेंत वायटांत आसात सुमेश सांगात आमी मागया सुमयाचे येणे ताची कृपा ताचो मोग तो हर एकल्याच्या काळजांत तो जी येता पवित्रत्म्या मुखान आज सडनी सड सुमेश सांग कृपेन भरूं मोगान भरूं पिडा शिडा कंत बेजाराय सगळी काडूं बेसांवांत आनी दिवची तांकां लाभो म्हणून आमी मागया कम होली स्पिरिट ये पवित्रत्म्या तुझ्या येण्यावरवी सोमियांचेसु तुझो मोग मुझे थंय बरो तुझ्या येण्यावरवी धनियांचेसु तुझे परी जियेंक पावो तुझ्या उतरां प्रकार मोचे जीवित बरो तुझे वाटेन सोलो तुझे परी उलोवंक सोमिया म्हाका तूं फावो कर सोमिया म्हाका तूं फावो कर सोमिया म्हाका तूं फावो कर ओय सोमिया म्हाका तूं फावो कर आमच्या हात उबारी आनी म्हणया तुका हांव वंदिता तुका हांव हरसिता तुका हांव हरसिता तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता तुका हांव वंदिता तुका हांव हरसिता तुका हांव हरसिता तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता ओय सुमया तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग दोनी हात उबारया स्तुती कर मागया हालेलुया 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 सुमया तुका सुमया तुझ्या मोगान आमचेर बेसांव घाल हर एक आमची त्या सवा मागणी आशीर्वादीत कर सतरच्या बंदडेतान वायटतान पिडेतान सुमया आमकां सुटका दी इन द नेम ऑफ जीसस I pray I bind all spirits of evil all sickness all that is not of the kingdom of God be bound right now सगळे सुमया तुझ्या कुर्साक बंदी सरलें जावं त्या कुर्सार्थान आमकां जोड दिल्ली ती कृपा सरवणेची आमच्या घरांनी कुटुंबांनी आमच्या एका गरजांनी आज कोणा खातीर आमी मागता तांचे ते आमच्या राष्ट्रांनी सुमया सगळ्या संवसारार पवित्र सभेन हर एकल्यान थंय वाडोवन दी आनी सुमया तुजो मोग तुजें राज तुजी खुशी योजना जारी जावं दी सुमया हालेलुया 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 लॉर्ड we pray this prayer Lord in your mighty name amen आज आमची विविध सवा सुमया गरजो आमी बेडीत आसतना हांगासर आयिल्लीं विविध गरजो ते सवा आमी सुमयाक समर्पण करया प्रत्येक तरान सल्मा दिवस आचरण करची बर्थडे जॅन्स ब्रह्मावर लेविन पिंटो जर्मनी 33rd birthday of Jolene Saldana Fermai birthday Anita Lavina Rodriguez Bangalore Lavita D'Souza Mulki Ethan D'Souza Ivan Claude Bangalore Kazarache anniversary Ajay Pinto आणि प्रिया Montero Nirude Ronald आणि Charlotte Pinto Ambalpadi Salma आणि Anil Alvarez USA 24th wedding anniversary Vincent आणि Vilma Puttur Sir Gandhi Umkamka Visarla Jacinta Pinto Mysore Juliana Molly Dimello Kulshekar Santoni Chamanak Janet Pinto Bandra for all the graces received Juliet
डोनाल्ड मोरस बचपे तशेंच लाथेश अल्विटा फेरावो. प्रत्येक तेसवा आमी हांगासर आयिल्लीं भेटोवन दिता आसतना आमच्या गरजां खातीर आमी मागतना हांगासर आयिल्लीं एक तेसवा आमी समर्पण करता. सक्सेस इन हायर एज्युकेशन, गुड हेल्थ एंड पीस बाय विन्स्टन डिसोजा, नवी मुंबय. बरी भलायकी तशेंच हिलींग बाय कॅथरीन अल्मेडा, मुंबय. प्रत्येक तेसवा खातीर वसंत मरीटा फेर्नांडीस, बेंगलोर. स्वीडल पिंटो बेळमान तशेंच रोजी कुवेल्लो, पलिमार. ते वतीन सगळ्यांचो आमी उडास करता. विन्सेंट फ्रँक, मँगलोर. सिस्टर अग्रेडा, दुबय. डॉमिनिक डिसोजा, मियार. रायमंड डिसोजा, मुंबय. मायकल आनी जॉस्पिन डिसोजा, पेर्मनूर. पुलगतले आत्म्या खातीर जॅनेट पिंटो, बँड्रा. देवदीन ग्रेगरी फेर्नांडीस, कालातूर, बर्थ एनिवर्सरी. देवदीन हिलरी डिसोजा, जोकिम रेबेल्लो, जेराल्ड गोम्स, उडुपी. कार्मेलिना डिसोजा, गोवा. सियान डिसोजा, सुरतकल. तशेंच पुलगतले आत्म्या खातीर सिल्विया डिकोस्टा, कुवेट. ह्या देसांव सुवे आमची देसांव भेटोवन सुमेचें बेसांव ह्या घडी आमी जोडून घेवया. तुका हांव वंदिता, तुका हांव हसिता, तुजो हांव मोग करता. तुका हांव वंदिता, तुका हांव हसिता, तुजो हांव मोग करता. Year 30, page number 28. सर्वय आमी सौम्या थंय उल्हासूया, ताचे थंय संतोष पावया. उल्हासाची गितां गावया, जिणये तारवार आमी पैन करताना. कश्ट अनवारामध्ये उपेताना. सौम्या कुलो मारया, आधार तासो माग्या. दैविक सांगात तासो भोग्या. गावया मधुर गीता, गावया मधुर गीता. हसिया सौम्याक आमच्या, राया कोरत्या काकुळतीच्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. जेजू ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावनो आणि भयणीनो, आयच्या दिसा आयच्या वाचपांनी आमकां बरो संदेश सोमी दिता. आमी ताच्या मोगांत रावूंक, तसो मोग आमी अनुभव कर. त्या मोगांत आमी एकामेकाचो पेल्याचो मोग करूंक सोम्याचे आपोवणे आज तो आमकां दिता. तर ह्या बलिदानांत ते सुकृपा आमी मागया. सोमी ताच्या मोगान आमकां चड न्ही चड हर एकल्यांक बरो त्या मोगान जियोंक आमकां तो फावो करूं. एकडी बोर आमचे दोळे धांपून सबार पोवटी आमच्या जिवितान आमी देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक सुकोवन पडलेल्या खातीर आमची पातकां आमी वळखुया. सुम्या लागचें बक्षणे आनी काकुळतो आमी मागया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत विचारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडो अपराध. ह्या बसोत भगवंत सदां सांकवार मरे
सगळ्या देवदूतांक भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट सोमिया काकूळट क्रिस्ता काकूळट क्रिस्ता काकूळट सोमिया काकूळट सोमिया काकूळट प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, सगळ्या परजांक तूं उजवाड दिताय. तुझ्या भुरग्यांक सदां शांतीत आनी मोगान सांबाळ आनी आमच्या पुर्वजांक तुवें पाडयलेलो आत्मीक प्रकाश आमच्या काळजांचेर पांकासो कर. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सुमें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सांजू हांवच्या पयल्या पत्रांतलें वचप. मोगाच्यानो, देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगी आमचे थंय संपूर्ण जाता. ताणें आपलोसो आत्मो आमकां दिला. ताचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां रुजवात मेळ्ळ्या. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सोडवणदार कसो धाडिल्लो, ताका आमीच देखला. आमी परगट करतावी ह्याच विशयान. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता ताचे थंय देव जियेता, तोय देवा थंय जियेता. अशें देवाक आमचेर आसलेलो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणाव आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला. देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगांत जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. जर तेच्या दिसाक फुडें सरोंक आमचे थंय धैर्य आसा जाल्यार देवाचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाला म्हणयेत. ह्या संवसारांत क्रिस्ता सारकी आमी जियेता म्हणलेंच कारण मोग आसलेले कडेन भिरांत ना. संपूर्ण मोग बें धांवडायता. बें शिक्षेक समान जाल्ले निमती जो कोण भियान जियेता ताचे थंय मोग संपूर्णतेक पावोंक ना. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर राष्ट्रां. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर राष्ट्रां. देवा नितीवंत फैसलाचें देणें तुज्या राजाक पटय. रायकुवार जावन आसलेल्या ताका न्यायनीत करचो अधिकार दी. अशें तो तुजे परजेक नितीन सांबाळूं दुबळ्या धाकट्यांक न्यायनितिकाल चलोवन व्हरूं. श्लोक. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर राष्ट्रां. तार्सीस गांवाचे आनी दर्या कारावळ्याचे राजा सुंक हाडून येतेले. शेबा आनी सेबा गांवांचे राई काणिको घेवन येतेले. वय सर राजा ताचे मुखार सरपडतेले. सर जनांगां ताची सेवा करतेली. श्लोक. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर राष्ट्रां. उलो मारतेल्या दुबळ्या धाकट्यांक आनी गत आदार नासलेल्या गरिबांक तो पावतलो. अस्कत्यांचेर आनी गरजेवंताचेर दया दवरून ताचो जीव तो राखतलो. श्लोक. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर राष्ट्रां. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia,
Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia. अनुभवार्थ्यान बरी खबर प्रगट केल्ल्या क्रिस्ता तुका जावं महिमा. अख्ख्या संवसारान वळखून घेतलेल्या क्रिस्ता तुका जावं महिमा. Alleluia, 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 Alleluia. सर्विस पॉट तुमचे सवय असो. तुमच्याय सवय असो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुकाय सम्या. 5,000 लोकांक जेजून दादोशी करतस तांकां घरा धाडलीं. उपरांत शिसांक बेगीनच मच्छवार सोडून आपूण पावचे फुडें बेतसायदाक पावोवंक जेजून ताकीद दिली. लोकांक दान जातच तो मागणें करूंक म्हूण दोंगरार गेलो. धरणीर काळोख पडोवंक जाताना मच्छवो मदें दर्यांत पावुल्लो. तो एकलो मात्र तडीर आसलो. वारें विरोध वळतलें जाल्ल्यान आपणाचे शीस ओले कान मच्छवो वचूंक कश्टतले तें ताणें पळयलें. देखून दर्याचेर चलोवन तो तांचे सरशीं आयलो. तो व्हड फांत्याचीं 3 वरां जातीत. तांकां तो उतरोवन विचार आसलो. तो उदकाचेर चलतलो तें पळोवन तें कांय मेल्लें म्हूण चिंतून तांणी बोब मारली. कित्याक सगळ्यांनी ताका पळयलो आनी ते घाबरले. पूण तो तक्षण तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो भिये नाकात. आनी तो तांच्या मच्छव्यार सरतस वारें रावलें. हें पळोवन ते आनीकी चड विस्मीत जाले. कित्याक उंड्याच्या सर्या विशयेन आनीकी तांकां समजूंक नातिल्लें. तांचें काळीज तितलें दाड्डें जाल्लें. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त तें म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या वांजलांत आमी आयकल्लें देवाचें उतर वा एक सरयें. आमी जाणां जेजून सबार सरयां केलीं आनी म्हणटा जायत्या सरयां जेजून मोगान आनी दयेन पायज कंपॅशन ताणें केल्लीं जावन आसा. आनी आज हांगासर आयज केल्लें आमी हें सरयें जेजून उंडे म्हूण लोकांक दिल्या उपरांत शिसांक धाडटना वारें आयिल्लें आनी जेजू थंयसर उदकाचेर चलोवन वचें. आनी उपरांत तांणी चिंतलें, शीस भियेले, घाबरले. पूण जेजू तांकां मोगान सांगता, भिये नाकात, हांव सुद्दां. देखून तुमी भियोवची गरज ना. जेजू तांकां जोड करिना. मगार मोगान तांकां तो ताची वळख दिता आनी वळख दिवन तांकां धैर्य दिता आनी दोनीर सोडटना वारें तण जाता. जेजून हें सरयें मोगान केलां. आनी तो संदेश आयच्या पयल्या वाचपान जुवांव म्हणटा. जेजूचो आपुस्सोल तो देव म्हळ्यार मोग. कोण मोगान जियेता, देवाचो मोग कन, पेल्याचो मोग कन, ताचे थंय देव जियेता. आनी थंय मोग आसा थंय भेना. खरो मोग आसा तर आमकां भेना. अशें कितें आमी मोगान करता देवा खातीर, पेल्या खातीर, देवाक ते मानवता. आनी तसलो मोग आमकां जाय. आमी उर्वशाच्या वा जुबलेवाच्या वर्सां आसां आनी तो मोग आमकां रोमाकारांचे पत्रावसर 5:5 वळ म्हणटा, असलो बरोवसो निराश करिना. कित्याक आपलें देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या आमकां देवान तसो मोग आमच्या काळजान गेला. तर आज हे बलिदानांत आमी मागया पवित्र आत्म्या आमकां देवाचो मोग आमी चड आनी चड अनुभव करूंक, त्या मोगान एकामेकाचो मोग करूंक, मोगान आमी जियोंक सोमी आमकां फोव करूं. आमेन. C26, page 105. Gowan so wundo, dakan so wine,
बापा तुका भेटयता क्रिस्ताचे कुडीन पोवूंड वायन बल्लून बापा आमकां दी म्हण परता स्वीकार कर बापा पोवूंड वायन सर्वेश्वरा देवा दिन वाचतां तुका उदारपणान तुवें देणी दिल्याय आमकां देणी सगळे आमची तुका भेटयता मैपा ती सगळी स्वीकार कर म्हण मागता माया मोगान आमी जियंक संवसारार बापाला बैदयेन तुजो आधार म्हज्या बाबयनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवापाक मानता तसलें सामून मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव देवा आमच्या मोगाळ बापा खरी भक्ती आनी शांती हितून समच्या काळजांनी उपसयताय देखून ह्या यज्ञा वरवीं तुका महिमेवोन देवा फावो तो मान आमी दिसो कर आनी ह्या पवित्र गुटांत वांटो घेवन विश्वासीपणान एका मनाची आनी काळजाची आमी जावंक निर्मी जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो तुमच्या सव्यास आमची काळजां उबारुया सरस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर ते जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सोडवणेचें सासणीक येवचें उक्तें केलें तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें अनंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैंबार दिश्टी पडलो ताचें आमरपण परजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैंब नवें केलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या दळबारां संगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता पवित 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 दळबारांचो सवेश परतो सर्ग आनी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सगी तुका जय जय सर्वेस पराचे नावी येता ताका जय ओ सगी तुका जय जय ओ सगी तुका जय जय बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या अपवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून इंदनी पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कसमरान ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची तेसपरीच्या वांजतसने काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी अंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बगसोने मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस मनशां बसोत तें वाडवतलें हे म्हज्या उडासाक करात
Bawarta so good purgatoria. जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचा आणि पुनर्जीवनपणाचा आमी भक्तीपणी उडास करता आणि वो जिवीत सोंडो आणि सर्वांची काळ सुख समर्पिता. तुझे मुखार येवंक तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासा आणि जेजूची कुणरग सवतल्या आम समेस्तान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आणि सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडे. पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे जगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम समेस्तांची दया कर मागता. हांव कुंवार मरिये देवाची माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान दमदत्ता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान विशेष करून सार नोळम सगडणार जुजे फ्रेनार्ड मेट्स ब्लेसड मारिया हेलेना जोसेफा आनी आमचे सुरीचे मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. शिसांक धैर्य दिल्ले बरी सुमी आमकां धैर्य बोळ आनी कृपा तसो आनी पेल्याचो मोग करूंक दिता. तथा निश्केल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली विज्ञान वरांतली पिडेश्टेंतली कंती बेसारांतली देवसा दुस्मनाच्या पासांतली आमकां तूं निवार राख आनी सांबाळ. दयाकुनियाची वितां सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें प्रवशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकंदांतली वाटय. कित्याक राजवाडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. इगडी बोर आमी शांती खातीर मागे आमच्या काळजान कुटुंबान संबंधान गांवान देशान मनीपरान विविध राष्ट्रांनी खंय झुजां झगडीं आसा सगळीं शांतीन बदलो. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमच्या सवय आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. म्हणजे म्हाका फोवना पूण तुजे उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
येमोच्या काळजांत येमोच्या काळजांत जेजू सडवंदारा येमोच्या काळजांत आनी बेडार थंयसर कर जेजू सडवंदारा सोम्या मोच्या मोगा तुजो हांव मोग करता म्हाका सगळोच दिता तुका घेवंका शेता हांव तुका सेमकला लेता येतू काळजांत म्हज्या येमोच्या काळजांत येमोच्या काळजांत जेजू सडवंदारा येमोच्या काळजांत आनी बेडार थंयसर कर जेजू सडवंदारा प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तरातराचो आदार दिवन तुज्या परजेक तूं सांबाळताय आनी चलयताय. तुजे कनवळ्यान आतांच्या आनी फुडल्या वायटांक आमकां वखात मेळोवन दी. हे परी ह्या सर्त्या जिविताच्या देण्यांचो गरजेचो आदार घेवन अदीक व्हडा विश्वासान सासणाची देणी जोडूंक आमकां फुडें वसाश्री कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. पांच संको 421. देव म्हजो मोगता, देव म्हाका सांबाळता. एक मोगाळ बापय परी देव म्हजो मोग करता. वर्णूंक जायना उतरांनी मोगतो बो अमोलीक. पातयेवंक आसा जाल्यारी देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो मोग करता. देव म्हाका सांबाळता. एक मोगाळ बापय परी देव म्हजो मोग करता. मोगाळ पुत्रा सोवे अंकवार मरी आशीर्वाद देव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देव आमच्या तुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान आमेन.